भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. विलापाच्या पुस्तकान 22:3 ओळ 22 आनी 23 उतार सकाळच्या वेळा अशें म्हणटा. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:22 आनी 23 उतार अशें म्हणटा. मोगाचे न्हू आशिर्वादाचो बेसामाचो कृपेचो तशेंच दैवी सकत अनुभव कसो दीस आयचो तुमचो जावं दी. हो बुधवाराचो दीस देव आमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो. सगळ्या वायटांतलो तो आमकां निवारतलो. जणेकली दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी म्हज्या फाटल्यान विस्वासान म्हणया. सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या भोव भगवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण. तुझे भोव भगवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण. तुझे भोव भगवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण. तुझे भोव भगवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण. या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या म्हजेर म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर आज हांव मागून घेता. आज हांव मागून घेता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या भगवंत रक्तान तुझ्या भगवंत रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ कर. म्हाका सुटका लाभोय. म्हाका सुटका सगळ्या देवसराच्या सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या वायट सांकळेतावन वायट संकलेत वायट पदवेतावन वायट पदवेत म्हाका निवार सोम्या. म्हाका निवार म्हाका निवार सोम्या. म्हाका निवार जेजूच्या भोव भगवंत अमोलिक रक्ता. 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 जेजूच्या भोव भगवंत अमोलिक रक्ता जेजूच्या भोव भगवंत अमोलिक म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ म्हाका बाचविला भोय. म्हाका बचाविला म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ कर. म्हाका बाचविला भोय. म्हाका बचाविला सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या म्हजो वेळार आत्मो म्हजी चिंतना म्हजी कूड हांव तुज्या हातान
समर्पिता हांव तुझ्या हातान समर्पिता सुम्या जेजू सुम्या म्हज्या जेजू कुटुंबांतल्या संध्यांक म्हज्या कुटुंबांतल्या हांव सगळ्यांक तुझ्या हातान समर्पिता हांव तुझ्या हातान सुम्या समर्पिता जेजू सुम्या तुझ्या जेजू भाग्यवंत रक्तान तुझ्या भाग्यवंत म्हजें रक्तान कुटुंब धूड नितळ कर म्हजें कुटुंब धूळ नितळ सुम्या कर जेजू सुम्या या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळच्या तुझ्या वेळार दैविक मोगाचो अनुभव तुझ्या दैविक मोगाचो तुझ्या अनुभव, दैविक मोगाचो अनुभव तुझ्या दैविक मोगाचो म्हाका अनुभव, फावो कर म्हाका फावो कर सुम्या जेजू सुम्या या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळच्या हांव वेळार तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ हांव दिता तुका वाकणटा हांव तुका हांव तुका वाकणटा दिनवासता हांव तुका दिनवासता सुम्या जेजू सुम्या जेजू तुझ्या मीत मेरनातल्या मोगा खातीर तुझ्या मीठ मेरनातल्या मोगा हांव खातीर तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ हांव दिता तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ सुम्या दिता जेजू सुम्या हो जेजू सकाळचो वेळ हो सकाळीचो तुझ्या वेळ मोगाच्या हजारपणांत तुझ्या मोगाच्या आजारपणांत आज म्हाका भर सुम्या आज म्हाका भर सुम्या विलापाच्या पुस्तकांत 23 वोळ 22 आणि 23 उतार अशें म्हणटा मोगाच्या न्हू हर एक दिसा आमी देवाचे उतार आयकता देवाच्या उतरांत असे सकत ह्या संस्था खंयच्या मनशाच्या उतरां ना मनशाच्या उतरां ना मनशान जायते रितीन आमकां फसयत चिंतेत नाका जाल्ले म्हणयेत देवाच्या उतराची सकत आमी हर एक दीस अनुभव करतल्या वयसरा आमी कोणा भियोंक जाय रोमाकाराच्या पत्रांत 28 वोळ 30 आणि 1 आमकां अशें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 उतार आमकां अशें म्हणटा जर देव आमच्या पक्षान आसा तर एकडे वाचचे आमी रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 इतले सकट आमच्या दोळ्यावचेर इतले सकट आमच्या दोळ्यावचेर आसता आसतना आनीक आमी कितें आनी म्हणयेत आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या पक्षान जर आसा, देव आमच्या पक्षान आसा तर ताचे उत्तर आमचे भितर आसा तर ताचे उत्तर आमच्या जिब्यान आसा तर ताचे उत्तर आमच्या मोतींत आसा तर ताचे उत्तर आमच्या काळजांत आसा तर ताचे उत्तर आमच्या शिराशिरांनी वाळता वयस जाल्यार आमचे विरोध रावतलो आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा कोण आसा कोण आसा म्हाका उडा आसा एका भयणीन सांगली टेस्टमनी ब्रदर आमी दुबळी आमकां एक 100 गायरां आसात 100 गायरां आसात एक पोटी गायराच्या आंगार इतले किरंट्यो जाली इतल्यो किरंट्यो जाली की आमची बरी फुटफुटीतली गायरां बागोवंक सुरू जाली मात्र न्ही की दूध दिवचे उणें जालें म्हाका दूध काडूंक जायनातलें किरंट्यो पुरो आंगार आसताली तितले कठीण मारेकार कश्टाक आमी सांपडल्या आनी तेच दूध विकून आनी इल्लो तोट आसा ताच्या द्वारे म्हणजे तेगा जाणा भुरगीं शिकतात आमच्या भुरग्यांक आमी कांय सुणें करूं असल्या परिस्थितींत आमकां कोणेंय म्हणलें हांगास एक बोलमे विचारतलो व्यक्ती आसा वोस आनी तूं विचारा एटलिस्ट तो कितें म्हण सांगता आनी सांगल्या बरी करना जाल्यार ओडना एटलिस्ट विचार म्हाका कळटा न्ही गी बट म्हजो घोव म्हणा लागलो गी वय तितलें सांगता जाल्यार आमी कित्याक पळोवंक नजो आमी ताणें सांगल्या बरी करचें नाका जस्ट पळोवंक या आनी आमी चिंता आसतना आमी सडनली प्लॅन कॅन्सल केलें मागीर कोणी एकलो व्यक्ती आमकां क्रिस्तव सोस मेळ्ळो तो आमच्या घरा आयलो आनी बरें कर मागणी केलें तेणें मागीर म्हणा लागलो की ह्यो गोठो हांगा आसली सुवात कितें रॉंग आसा वास्तू दोश आसा त्या खातीर हे चेंज अनेक सायडी बांदीची आनी हो क्रिस्तांव आनी बरें कर मागणी केला आमकां कितें की कन्फ्यूज अशें कशें एक पडे तेदोच पळस जाला तिसऱ्या दिसा आमी त्या दिसा वो आपोबायन तेर्सा द्वारे मोरये मायसो आदार मागलो माये सदांच आमी तुजे उलोवमान मागते आसा सोवी गायरां आज दूध उणें दिते आसात आनी गायऱ्या कश्टात आमी कश्टाते आसा माये एक आमकां आदार दी चवथ्या दिसा एक व्यक्ती आमच्या आमचो सैर आयलो आनी म्हणालो तुमी मागणे करा तुमी कितें करा मागणे करा कितें करा मागणे करा आमी सर आमी सदां सामोरी मागणे करता म्हणा लागलो की एक काम कर सकाळीच्या मागण्याचे लिंक धाडटा ते उक्त्यान पळय त्या दिसा देवाचे उतार आमकां मेळ्ळे प्राप्त जाले सदां बायबल वाचता त्या दिसा कितें सकत आमच्या जिवितांत देवान आयिल्ल्या बरी जालें हांवें आनी म्हज्या घोवान दनपारां प्रत्येक तरां गोट्यांत वचून देवाचे उतार बायबल वाचूंक सुरू केलें आमकां धैर्य मेळ्ळें एकच दिसा आमी आराधना पळयलें
ते एका दिवशी आराधना इतल्या आमकां सकत मेळ्ळी की देव आमच्या पक्षान आसा. शब्द मनीस जालो, तो मनीस जालो शब्द जेजू क्रिस्त जावन आसा आमकां सोडयता आनी सुटका लाभयता. त्या दिसा कितें की आमकां इतलें सकत मेळ्ळी की हांवें म्हज्या गांवांत सांगलें वशया आमी गोरवाच्या गोट्यान आनी देवाचें उतर वाचया, देवाचें उतर वाचया. आनी हांवें गांवांत सांगाता म्हणून बायबल वाचल्या. बायबल वाचतो जावं हे किर्तन 91 सुमार 7 फावटी किर्तन 91 वाचल्या. लास्ट हांवें म्हणलें प्रति जेजू तुज्या भोव भगवत अमोलीक रक्तान आज कितें कर्क आयलात हे सगळे सण नसून ह्या वेळा आनी ह्या गोरवांक सुटका लाभय. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी म्हणून त्या गोठ्यात मागल्या. तितल्याक 245 मागणे सुरू जाले. त्या मागणे अपुर्बायान भाग घेतला. त्या दाळा प्रत्येक आराधनाच्या वेळा हर एकल्यान मागता आसतना आमकां भोगले की आज जावन आमचे जिवीत कितें आयले ते सगळे निसरून गेला म्हणून संतोष जालो. आनी घरा सकाळी सांजे पाटी आयलो. दुसऱ्या दिसा गोठ्यार दूद काडून वता आसतना गोरवाच्या आंगार एकच किरण ना ती किरण मात्रुनी आमची गोरवां इम्प्रुवमेंट जावंक सुरू जाली. परतून आमी लेवलाक घेवन पावला. वर्ड एक उतार वाचता आसतना बायबलाचे उतार ती जानवर तांकां कळीत ना, ती गायरां तांकां कळीत ना, किरण ते कळीत ना जांफ्रो जाल्यार देवाचे उतार जिवे जावन आसा. म्हज्या मोगाचे किरण तर देवाचे उतरादूर धांवूंक शकता. गोरवां परतून पुष्टी जावन दूध दिवंक शकता. तर देवाच्या उतरान आमची काळजां कित्याक बदलूंक नसो, आमची काळजां कित्याक परतून मोळ्याची जावंक नसो, कित्याक आमी राजी जावंक नसो. साम चॅप्टर 91 वर सगळे म्हणजे मोठी पॅसेज ह्या गोरवांक पुष्टी करूंक लागली. किरण ते धांवडोंक सुरू जाल्यार आमचे जिवीत कितें रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 परतून वाचची आमी. रोमाकाराच्या पत्रांत 28 वर 30 आनी 1 आमकां अशें म्हणटा की इतले सक्कड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना, इतले सक्कड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणून आमी कितें म्हणून येत. जर देव आमच्या पक्षान आसा, देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो. कोण विरोध रावंक शकता? कोण तुका बुडोवंक शकता? कोण तुका अन्याय करूंक शकता? कोण तुका आडपाय दिवंक शकता? कोण तुका फसोवंक शकता? कोण आज तुवेची वाट अडकळे हाडूंक शकता? नेवर. देव तुज्या पक्ष ते तुवें मानून घेवंक जाय. देव म्हज्या पक्षान आसा म्हणून तुवें काळजांत तुवें सत मानूंक जाय. रोमाकाराच्या पत्रांत 10:9 एकडी वाच्य. रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 उतार आमकां जण एकल्या अशें म्हणटा. उचारणी कर पळय वेळार जेजू एकलो सोमी आनी सोडवंदार म्हणून, तुज्या वंटांनी जेजू एकलो जीवदातर म्हणून, तुज्या वंटांनी मरण पुन्हा जिवन जाल्लो जीवदातर म्हणून, तुज्या वंटांनी तुका सोडवण लाभोवंक आयला म्हणून, तुज्या वंटांनी तुका सुटका लाभोवंक आयला म्हणून, तुज्या वंटांनी तुज्या हर एक वाटेर तूं आसा म्हणून, तुज्या वंटांनी तुज्या वाटांत तूं जेजूचें नांव परगट उचारशी जाल्यार आनी देवान ताका अरे देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून, तुज्या काळजांत तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण फावो जाला. सडवण कित्याक तूं उत्साहानी करता आसतना देवसर तें रावंक जायना. ते कितय लाखांनी लोकांचे टेस्टिमनी आसा. त्या दाळा वर्ड ऑफ गॉड उसारल्या वेळा वर्ड ऑफ गॉड प्रकाशन तकल्या हातून मागल्या वेळार न्हय. देवाचे उतर जिवे, देवाचे तो क्रियात्मक, देवाचे तुमच्या हातांत आसा, देवाचे तुमच्या जिब्यार आसा, देवाचे उतर तुमच्या काळजांत आसा. बायबल तुमच्या घरांत आसा, तुमच्या हातांत आसा, तुमच्या हातांत आसा. तितलेच एक केला फुरो. आज उक्ते करा देवाचे उतार. परतून म्हणटा बायबल उक्ते करा, बायबल उक्ते करा. बायबल उक्ते केल्या द्वारी तुमच्या घरांतले सगळे खरका ती निवार पयस वेताली, निवार पयस वेताली. तुमचे ब्लॉक्स जाले उक्ते जाताली. म्हज्या मोगाच्या म्हळ्यार उतार आमच्या भितर आमकां परिवर्तन करता. उतार आमकां एनॉयट करता. उतार सांकळे तो आमकां सोडयता. उतार पातकाक पाठ करून करपा लाभयता. म्हज्या मोगाच्या उठल्या तक्षण बायबल हातांत घ्या. उठल्या तक्षण बायबल हातांत घ्या. उठल्या तक्षण वन वर्ड ऑफ गॉड साम 121 उसारा. मागीर ब्रश करून वसा. उसारा उसारा उसारा. कित्याय पुटी म्हज्या मोगाच्या आमकां कळीत आसा, आमकां कळीत आसा. उतरांत आमकां सुटका लाभता. उतरा द्वारी जीव मेळटा. उतरांतून जीव मेळटा. मनशाचे उतार उचारूंक आमी वरान वर टायम स्पेंड करता जाल्यार आज म्हज्या मोगाच्या वरां मोबायलाचेर कितेंय करूं आमी शकता जाल्यार कित्याक जिवी दिवचे उतार आमच्या जिबेर पाय येना.
कित्याक जिवी दिवचे उतार आमी जिवे परत परत येना हर एका दिसांत देवाची मांडावळ मनशाकडे जिवितान विंगड आनी विंगड आनी विंगड जावन आसा म्हणजे मग चनू एक ल्हानशी काणी तुम्ही आयकतल्या प्रत्येक तर टोटायस कासो म्हणटात टोटायस कासो एका दर्यांत आसलो आनी ताका एक फावटी वयर तड पळयचे प्रत्येक रेमेचे सुवातेर भोंवाचे म्हूण बारी आशा आसता आनी हो कासो वयर येता आनी बरेक रेवे चलोवन वेते रावता चलोवन वेता आसतना ताच्या पांयाची बरेकन अच्छ म्हळ्यार ते स्टेप्स पडटा त्या रेवेर आनी ह्या कासो बारी खुशी जाता इतले खुशी जाता की वा म्हज्या पांयाची पावलां इतल्या सोबीत आसात न्ही तो इतलो खुशाल जाता ती पावलां पळोवन त्या पावलां पळोवन ताच्यातल्याक तो संतोष भोगता आनी हांसोंक सुरू करता तक्षण दर्याची लारां आयली आनी सगळी ताची पावलां धुवन काडून घेवन परतून दर्यो फाटी गेलो दर्या पळोवन इतलो राग येयलो कासवाक कासो म्हणटा की म्हजो दुस्मान कितें तूं कितें इतल्या बरी पावलां म्हजी आसली ती पावलां पळोवन इतलो संतोष जाली म्हाका इतलो खुशाल पावलो ते उदकांत तितले खुशालकाय नात न्ही ह्या तडीर तितली खुशालकाय म्हाका मेळ्ळी म्हजीच पावलां पळोवन तूं कित्याक म्हजी पावलां तुवें सगळीं पुसून काडलाय ताकाच दर्यो म्हणटा की हांव तुजो दुस्मान न्हयच न्ही हांवें तुजें बरें चिंतलें ताकाच म्हणटा की हो कासो कितें म्हजें बरें चिंतलें इतली म्हजी सोबीत पावलां सगळें तुवें नाश करून सोडलें ना कितें हांवें केलां बरें केलां कित्याक म्हणल्यार तुजी पावलां पळोवन तुका धरूंक व्यक्ती कोण येवचेर आसली कित्याक पावलां सोदून सोदून तुजेले पावून तुका ती घेवन वचून मास्कान खाता आसली जाल्यार ती येवच्या पयले हांवें सगळीं तुजी पावलां पुसून काडली तूं खंय अशें म्हणून तुज्या दुस्मानाक या कोण शिकारी करता तांकां कळोवन जो म्हणून सगळीं पावलां धुवन काड तुका बचाव केले सेव केले तेन्ना तो कासो दर्याक सांगता की हांव तूं म्हजो दुस्मान न्ही म्हजी चूक जाली म्हाका बक्षी कित्याक तुवें म्हजें बरें चिंतलें म्हज्या मोगाचें एक ल्हानशी काणी जिवितांत कितल्याय पोटी देव आमच्या पक्षाक रावून जावफ्रो आमी मागले आमकां मेळोंक ना जाल्यार देव आमच्या लागीं रावून कितल्या फावटी आमकां वाचोंक ना की एक घडीत टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता प्रत्येक तर पारगांवांत दिल्ले टेस्टमनी ह्या भयणीन 3 वर्सां पयले आनी भयण म्हणाले म्हाका अजुनी उडा आसा ती टेस्टमनीचो ही भयण प्रत्येक तर बापूरबाईच्या मागण्याचे कुटाम एकलेच धू तांकां बापूरबाईची सैरीक जाली इतल्या बरी आपूरबाई सैरीक जाली की सैरीकेक सगळे तयारे परत जाले आनी सगळे मागण्याचे कुटामे हिचे तुवें कितें कन्फ्युजन मम्मे आमी मागणी करया कित्याक म्हणल्यार म्हाका कितें कन्फ्यूज जाता म्हणजे मग कॅनडा टावन प्रत्येक तर ती आयली पडटा डिवायन रिट्रीट सेंटराक आमचे ते कन्वेन्शन चालू आसते त्या कन्वेन्शन रितीरेक आयली रितीरेक आयवन प्रत्येक त्या बापूरबाईची रितीर जाली रितीर वेता आसतना म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ती म्हणाली ब्रदर असो असो चर्को आमी एंगेजमेंट करची म्हूण चिंतलां आनी 2 हप्त्यांनी एंगेजमेंट प्लीज मागण्यां दवर तूं कितें म्हणटाय हांवें इतलेंच म्हळें देवाचो पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो जर बाये तुका तसो तरणाटो फावो असो वयसल्यार तुमच्या दोगांय द्वारी देव आपले रास बांदून हाडूं चिंता वयसल्यार तुज्या फुडार फावो तो व्यक्ती म्हण तुका देवान फावो केला वयसला तसो तुका फावो जातलो नाजाल्यार देव तुका वाट दाखयतलो आसतान मागोवंक सुरू कर बायबल घे आनी देवाचे उतार उसाणी करूंक सुरू कर रिट्रीट जाली परतून तूं कॅनडा गेली म्हज्या मोगाचें कांय खबर ना एका म्हयन्या उपरांत 1.5 म्हयन्यांनी ताचो कॉल असो आयलो की ब्रदर ती सैरीक जावना कॅन्सल जाली असो कित्याक म्हण कळीत ना चेडो म्हणा लागलो की म्हाका रिट्रीट आयिल्ल्या उपरांत म्हाका एंगेजमेंट नाका म्हाका ती चिडू नाका आनी आमकां बेजार जाले जायती बेजार जाले आनी म्हजे दू जायते रडा लागले आनी जायते आमकां बेजार जाली जाल्यार आमचे भितर कितें संतोश आमकां आसलो कितें म्हण कळीत नातले जाले सुमार दीस मागीर आमकां कळ्ळें की ताका अनेकल्या लागीं सैरीक जाला आनी एंगेजमेंट आनी मागीर आमकां हेय कळ्ळें की तो एक बेबद्यापणाची येता आसा बेबद्यापणाची येता आसा मात्र न्ही ताची सगळी संवय एक वायट जावन आसा आमकां त्या दिसा सुमार 1 हप्तो आमच्या काळजांत दूख आसलें 1 हप्तो आमकां इतली बेजाराय जाली की कित्याक देवान अशें केलें म्हणून जाल्यार मागीर आमी कळ्ळें की आमकां देवाक आमी अर्घा दिवंक सुरू केल्या कित्याक
देवान त्या कश्टांतून आमकां निवारले. म्हज्या भुरग्याचो फुडार सोम्यान बांदून हाडलो. म्हज्या भुरग्याक कश्टांतून वाचयले, सांपडोवच्या जाग्यार वाचयले. वय म्हज्या मोगाचें जायते फुडें आमी चिंतल्या बरी, देव चिंतिना. देवाची चिंतना सगळी विंगड जावन आसा. जर्मया प्रवाद्या पुस्तकांत 21:5 अशें म्हणटा की हांव वयच्या कुस्म्यान तुका रसच्या आदी तुका तुजी म्हाका वळख आसा. तूं जल्माच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर हे प्रवादीक असो तुका हांवें नेमाक केला. म्हज्या मोगाचें न्हू, थोड्या फावटी आमी जायते फावटी आमी चिंता म्हाका थंय वचाचें. पयले देवाला विचारलें की जायते फावटी आमी चिंता त्या गांवांत दुबय म्हाका वचाचें. जावं फुडें देवाची म्हण दुबय न्ही, तुका इस्रायल धाडचें म्हण आसतलें. जावं फुडें देवाची मांडव तुका इस्रायल न्ही, अमेरिका धाडचें म्हण आसतलें. खंय ना खंय देवाची मांडव तुज्या जिवितांत बऱ्याक आसता. म्हज्या मोगाचें न्हू, कासवान चिंतलें की दर्यान म्हाका अन्याय केला. जायते फावटी आमी जिवितांत चिंता देवान म्हाका अन्याय केला, म्हाका थंय वचूंक जालें, देवान म्हाका दिवना. हर एक देवान केला तुज्या बऱ्यापणा. आज जावं फुडें आमच्या जिवितांत पिडा आयला, जावं फुडें आमच्या जिवितांत कश्ट आयला, जावं फुडें आमकां कॅन्सर म्हणल्यार आयला. हर एकी तें तुज्या बऱ्याक. जावं फुडें तुमी चिंतूंक आसा कॅन्सर म्हणल्यार आयला कित्याक बऱ्याक काय. जावं फुडें ताच्या द्वारे देव तुका शिकयता. म्हाका हार्ट एटॅक आयले 1 वर्स जालें. म्हज्या मोगाचें न्हू, ताचे द्वारे जायते हांव शिकलो. सुमेच्या हजारपणा मुखार बसूंक हांवें सुरू केलें. पयलीं धांवतलो तैरी तिरू हांगा करून धांवतलो. ताच्या मागीर वरान सुम्या मुखार हांवें बसूंक सुरू केलें. उलय सुम्या. म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एक दिसा देवाचो ताळो आयकुया. आमच्या जिवितांत कश्ट येयले आमच्या बऱ्याक. कश्ट आयिल्ल्या द्वारी आज तुम्ही मागणे आयकते आसात. कश्ट आयिल्ल्या द्वारी हो बायबल तुम्ही उक्ते करते आसात. कश्ट आयिल्ल्या द्वारी आज हर एक दिसा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात म्हणून मागते आसा. कश्ट आयिल्ल्या द्वारी हर एक दिसा इगर्चे दसून जिवंत जेजूक जिवेर घेते आसा. कित्याक बऱ्याक न्ही, जेजूच्या गूंड मोगान तुजी काळीज बरोवना गी. जेजूच्या मोगाला ती चिपकोन नाय गी. ताच्यान ती वर्त कितें आसा, ताच्यान वर्त कितें बायबल म्हणटा की आमकां तुज्या आंगणांत रावचें. कितें वर्ते बाग मोचें तुज्या आंगणांत रावचें. वय म्हज्या मोगाचें आज जिवितांत कितें सगळें आयलां देवा घरगादी. ताच्या द्वारे जावं फुडें राती एकच फावटी तुका पिरांत उठोन बसताय. ताच्या मागीर 2-3 तेच करते आसताय. म्हाका कळीत आसा प्रत्येक भाव ताका सुमार म्हज्या मग 1 वर रातीर एकच फावटी जाग जावची, भिरांतीची सपनां पडची. आनी कितें म्हण कळीत ना. एक फावटी फोन कर म्हणालो ब्रदर एवरी नायट 1 वर म्हाका जाग जाता आनी एकच फावटी उडोवन बसचें हांवें सांगलें कांयच भियेनाका. 1 वर जाग जाता बरें, देव तुका मागण्याक उलो करते आसा. भिरांतीची सपनां सोड ना ब्रदर अशें तशें पुरो सपनां पडटा. भियेनाका कोंत आतां तसा न्ही की डिवायन मसी रोजरी त्या 1 वरार करून सुरू कर. देव तुका तयार करते आसा. 3 महिने कंटिन्यू ह्या भाव भिरांतीची सपनां पडली. 1 वरां उठचें, 3 वरां फांत्यार न्हिदचें. म्हज्या मोगाचें न्हू, 3 म्हयने उपरांत एक फावटी ताणें विजाक ट्राय केलें इस्रायलाक. आज इस्रायल आसा, बऱ्या कामार तो पावलो. कित्याक 3 म्हयने देवान ताका प्रिपेर केलें. 3 म्हयने 1 वर रात जावन 3 वरां फांत्यार बसले ताका मागण्याक उठोवन बसयलें. जावं फुडें भिरांतीची सपनां ते तेच्या बऱ्याक पडले. ते तेच्या बऱ्याक पडले. त्या खातीर म्हज्या मग 3 म्हयने सुमार 1 ते 2 घंटे कंटिन्यू ताणें मागणें करून सुरू केलें. 3 म्हयने उपरांत अचानक म्हणल्यार बरी कोणा त्याच्या फ्रेंडा द्वारे इस्रायलची विजा प्राप्त जाली. तो आराम इस्रायल असो पावलो. आज आपोवपाच्या वावरात तो त्या सुवातेर रावला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें जिवितांत कितें येता तें बऱ्याक म्हणून एक्सेप्ट करें, स्विकार करें. मागीर देव तुका एक वाट खरेंच दाखयतलो. आमेन. दोळे आमचे दांपियाय घाला. आमी प्रत्येक जरा सुमेची सकत ह्या सकाळची वेळ आमी अनुभव करया. सकाळची वेळ सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. त्या सुम्याक आमी स्तुती करता आसतना, ताका आमी आराधना करता आसतना ताचे उतार आज आमी आयकला. जिवितांत येवचे कश्ट आमच्या बऱ्याक, जिवितांत येवचे दूख आमच्या बऱ्याक, जिवितांत कितें अनवर आयला ते आमच्या बऱ्याक. जावं आज तुमच्या गोंयभरांत कितें व्हडले समस्या जाल्ल्या बरी आसा,
त्याच्याद्वारे तू चढ आणि चढ ते जेजू लागे आज विद्या सत्य असे त्याचे उत्तर तू स्वीकार करते असे तुझे उत्तर तू बळवून सत्य असे बळवून सत्य असे आज किती आयला तुझी जीवितांच्या बऱ्या म्हणून स्वीकार करावा त्याच्याद्वारे सासनिक जीवित तू अनुभव करून सकले वळा सासनिक जीवित तू अनुभव करून सकले सगळे एवढा मागे वळा सगळा जाणकले वळा Gesù tu sarpadvedar Gesù tu sarpadvedar Gesù tu sarpadvedar Gesù tu sarpadvedar Maria Gesù tu sarpadvedar Gesù tu sarpadvedar Gesù tu sarpadvedar zavrasai sargari संसार में रसना तुझे एका उत्तरांत आज सगळं गड्डा समया अपात्यता समया अपात्यता समया तुझ्या मोगाची मात्यता पवित्रज्ञा आज मुझे देवोने पवित्रज्ञा देवोने मगा लीड कर आणि मगा गाईड कर पवित्रज्ञा देवोने हालेलुया हालेलुया म्हणून म्हणूया वळा आमच्या माग पडल्या हर एकल्या बाबण्या तुझ्या मुखात उभा राहून जेजू ओ सकाळी सुवेळ जाणेकला आशीर्वाद जाऊ दे ताका जीवाळ कर तुझ्या दैवी सत्य तू ताका बघ दैवी कृपेत तू बघ अभिषेक रे नॉइट कर जेजू तुझे सगळं जाणेकला जीवित वळवून दे मोरी बालाकी ताका लाभ सुम्या आज प्रत्येक कोणाचे टेस्ट असा कोणाचे ऑपरेशन असा लास्ट स्टेज असा वर्ल्ड असा किमो असा तर हात नाही जेजू पण डायलिसिस असा तर हात नाही जेजू पण रिपोर्ट सारखोना तर हात नाही जेजू तुझ्या रक्तात नितळ कर तुझ्या भाग्यवंत रक्ता तुझ्या नितळ कर स्पर्श कर जेजू दैवी सत्तर बोर जेजू तुझ्या दैवी सत्तर बोर जेजू तुझे सकत जीवित वळवून दे तुझे सकत जीवित वळवून देवळा तुझे सकत जीवित वळवून देवळा ये जेसू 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 त्या जीवित नंदनाचे जाऊ दे जेजू आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू जेसू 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 तुझ्या स्पिरिटार भर जेजू तुझ्या स्पिरिटार भर जेजू म्हणा जेसू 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 हर एक जण एक जेजूना उसारे सकाळीच्या वडा पुढे सांग भला केला बद्या नावा असाध्य असले सांगते साध्य जाऊ दे दैवी सकत जीवित वळवून दे वळा जेसू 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 बघायच्यानो जे किती आमचे राहिला ते आमच्या बऱ्या आज जाऊन फ्रो तुझ्या कुटुंबाला तुझ्या कोर्टान केस केल्याद्वारे व बायबल उक्ते करूंक आज तूं सकलाय आज जावं फ्रो कोणेंय तुजें नांव पाड केल्ल्याद्वारे तुवें सकयल केल्ल्याद्वारे ह्या कालवारीचेर चड आनी चड तुवें नदर करूंक पावलाय वस्सू जेजू तुमकां राखूं दी आयची सस सांबाळूं दी विशेष मांडावळ आज दनपार 2:45 तर 4 o'clock म्हणशेर तरणाट्या ते भुरग्याक ते मागचो दीस जावन आसा तुमची नांवां तुमी घालयेत आतां सकाळीच्या वेळार आनी तुमच्या सगळ्या भुरग्यांक ते तरणाट्या मागतले हांव देव तुमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्या व्हडल्या आशिर्वादांनी भरूं दी मोठो प्राचित करून आज मागा अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच म्हणजे विशेष एक रिट्रीट डिवायन यूके ते रामस्केट तुमकां कळीत आसा ते आमचो फादर जोसेफ एडर्ट त्या सुवातेर आसा आनी जायत्या लोकांनी तुमी तांच्या मागणी तुमी आयका ते आसात म्हणजे म्हाका चनो हांव केदार त्या सुवातेर रेसिडेन्सी रिट्रीट तुमकां येता ह्या फावटी कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट सप्टेंबरच्या 5 तारखेर जावन 7 तारीख पर्यंत एक विशेष रिट्रीट मोरयामेच्या जल्माच्या दिसाच्या फेस्ताचे आचरण करचे मोरयामेचो जल्माचो दीस बर्थडे सेलिब्रेशन करच्या पयले 3 दीस आमी रेसिडेन्सी रिट्रीट बापूरवेचे रिट्रीट भाग घेवया
भाग घेवया म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर हांगा डिस्क्रिप्शनाचेर लिंक आसा, विकी तुमी क्लिक करून तुमचें नांवां तुमी रजिस्ट्रेशन करियेत. सप्टेंबरच्या 5, 6, 7 तारखेर फादर जोसेफ एडट, हांव आनी एंटायर टीम म्हज्या मोगाचेर, तशें फादर लॉरेन्स, इतर याजक त्या सुवातेर आसतले आनी हे रितीर सुटकेची. त्या खातीर सगळे तुमच्या भुरगीं, तुमचे तरणाटे भुरगे इवन UK शिकता जाल्यार शुक्रार, सोनवार, आयतार ह्या रेसिडेन्स रिटेड भाग घेवंक हांव बापायनून तांकां सांगा. आनी विशेश रितीन हांव 3 दीस त्या सुवातेर आसतलो, कावन्सिलींग आसतलें आनी जेजू तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी. तशेंच आमी अनाउन्समेंट करना आसा विशेश रितीन यूथ रेसिडेन्स रिट्रीट जुना म्हज्या मोगाचेर सप्टेंबराच्या 26, 27, 28 3 दीस विशेष यूथ रिट्रीट. ही रिट्रीट ताबोर भवनांत आसतली. ताबोर भवनांत ही रिट्रीट इंग्लिशांत आसतली आनी कोंकणींत हांव थोडे दितालो, ट्रान्सलेटींग आसतली. आनी तुमकां बेगीच तुमी बूक करचें जाल्यार 7259851307 ह्या नंबराक तुमी संपर्क करून बेगी तुमी तुमचें नांवां रजिस्ट्रेशन करी येता. तशें लिंक रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शनार आसतलें. म्हज्या मोगाचेर सगळ्या मांडवळ्या खातीर मागया, सुमेची वर्ती सकत अनुभव करया. हांगाची चार टेस्टमनी आयकत आसतना परतून मेळया सांज दनपारा वेळार 2:45 to 4 o'clock पर्यंत. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हजे कुटुंबाचें जिवीत बऱ्या रतन आसचे खातीर आनी समाधानांत आसचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. मात्र न्हय, सदांच पावणे 3 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हजें कुटुंब संतोश भरीत आसा. देवान आमच्या कुटुंबा जिवितांत वतिल्ल्या आशिर्वादा खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. जॉन चॅप्टर 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक SSLC एग्जाम बरोवंक आसली आनी तो शिकपांत मस्त पाटी आशिल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नासल्ल्या. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागून आसल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मारिफात म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. विजडम चॅप्टर 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण देवान आपल्या जिवितांत केल्ल्या आसर्यांची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हाका एप्रील 14 डिलिव्हरी डेट दिल्ली आनी डाक्टरांनी म्हाका एप्रील 12 चॅकअपाक येवंक सांगलें. हांव चॅकअपाक वता आसतना भुरग्याचें वेट चड आसल्यान डाक्टरांनी म्हाका बेगीनच डिलिव्हरी करीचे, नाजाल्यार एप्रील 14 सकाळीं 7 वरार येवन हॉस्पिटलाक एडमीट जायचे, नाजाल्यार डिलिव्हरी करूंक कश्ट आसा म्हणून सांगलें. तवळ हांव भियेली. कितें करचें तें म्हाका कळलें ना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव उसार नासली. तरी पूण एप्रील 14 म्हाका दूख येवं नातली आनी त्या वेळार हांवें म्हज्या देवाचेर आशिल्लो भरवसो सांडूना. सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांवें कळनासतना मागोवंक सुरू केलें आनी देवाचे दयेन एप्रील 14 7:30 जातना म्हाका दूख सुरू जाली आनी 7:50 जातना हांवें एका सोबीत भुरग्याक जल्म दिलो. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 127:3 भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. रिया रेचल रॉड्रिगस म्हणली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हजें धूव 10th स्टँडर्डान शिकोन आशिल्लें आनी ताच्या फायनल एग्जामांत ताणें बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां विजडम चॅप्टर 7:7, फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13,
Hebrews chapter 13 verse 6 हांव आनी म्हजें धूव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासल्ल्यां तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नासल्ल्यां आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें धूव 88% मार्क्सांनी पास जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.